मेडल हाडटले शुअर आसलें हांव. म्हाजी फस्ट राउंड सारको टफ जाल्लो, लायक 5 मिनटांची फायट आसता, सो ड्रॉ जाली. सो हांवें ऑलमोस्ट गिव अप केल्लें की तेवूय बेस्ट फायटर आसले महाराष्ट्रा वांगडा. सो ऑलमोस्ट गिव अप केल्लें, मागीर 1 मिनटाची फायट तेंच्यांनी परत लायली. सो तेतून हांवें फस्ट पॉयंट पयलीं घेतलो आनी मागीर फक्त डिफेन्स केलें आनी तो फस्ट राउंड हांव जिकलें. सो मागीर थंयच्यान म्हाका दिसलें की हांव जिकपाक शकता आनी हांव गोल्ड हाडटलें म्हणून. केन्नाच ना म्हणून आसलें, एवरी टायम सपोर्ट करतालीत. फक्त मम्मी मातशी फाटी फुडें जाताली, खंय लागतलें वचनाका अशें म्हणटाली, बट तिवूय एफर्ट चड खूश आसा. इफ एशियन चॅम्पियनशीप आसतलें तितून जर मेळटा आनी हांव पार्टिसिपेट जाता जाल्यार हांव ट्राय करतलें की हांव गोल्ड हाडटलें म्हणून. प्रत्येक आपल्या आवय बापायन भुरग्यांक फ्री सोडपाक जाय. तांकां खंयच्यात आवड आसा ती तांकां पयलें फोर्स करून त्या आवडी प्रमाणे तांकां वाडोवपाक जाय. भायस भायसायड तुमी स्कुलाचे जे आसा शिक्षण ते पण करपाक जाय, पण तांकां जी आवड आसा भुरग्याक ती मेन पळोवपाक जाय. आमी फोर्स करून चालना की बाबा ती इंजिनियर जातली, डॉक्टरच जातली किंवा आनी कितें अशें. तांकां जितले फ्री हँड सोडता तुमी तितली ती भुरगीं फुडें ही जाता.